हाय आमचे वसरिका स्वागत। हम स्वाती ही मिगेल अम्मा वसुधा। आज मी पुंडी कशी करता सती मिगेल एक बहिणीला चॅनल असं हॉलँडली कन्नडा म्हणून थंय तिणा पुंडी कशी अपलोड केलेला त्या मिगेल बमणांनी पळोवन कशें आसतलें कसं टेस्ट आसतलो बा म्हणून निमगेला म्हळ्यार तांणी केरळच्या ह्या पुरा नवी आयकूच तांणी तशें एक ट्राय करया म्हणून आमी केल्ला। एक्चुअली पुंडी कशी म्हणल्यार कोड्यालांतू तुलुनाडूचे मरवाई पुंडी कशी म्हणून फेमस डिश। मरवाई पुंडी कशी म्हणारी खूब घालून करचे। सो आज आम्ही वेजिटेरियन वर्जन ट्राय करता साठी मला हांव आनी मेगल बाम म्हणून वेजिटेरियन फायनली वेजिटेरियन वर्जन सक्सेसफुल जालें। ताजे फुडें ह्या पुंडी कशी म्हणून मेगल मोव मे तशी साधारण करता आशिल्ली ते कसं म्हणत आमी सांगता। आमगेल अम्मा सुरेन उकडी घालून पोळो म्हळ्यार बकरी करता आशिल्ली त्या बकरेक आमी हे आशिल्ली अंदे करून रोस करून घालता आशिल्ली आमी ताका मग चेडवाला म्हणलं आम्ही करूया पुंडी कशी म्हणून करतात की पळया मिगेल आम्ही पोळ घालून करता आशिल्ली म्हणून आम्ही ट्राय केले पण लायक सक्सेस जालें मात्र खावच्या का बाहेर लायक सगळ्यांक लायक जालें। म्हाका मेगल बमणाक एस्पेशली मस्त इश्ट जालें। सो ह्या कोड्यालांतू मरवाई पुंडी कशी म्हणटा ती आमची केल्यांतू उंडी कशी म्हणून सांगता। तुम्ही ट्राय करीन त्या उंडी कशी सो हे कशी करची म्हणून पळया। 2 कप उकडी तांदूळ, 1 कप दोसा राईस, 4 ಗಂಟೆ ತಂದುಲು ಒಟ್ಟು ತಿಂಬೋಕ ಈ ರೆಸಿಪಿ ಲಾಕ 10 ಜನ ಪೌತ अर्धवळ नारलो तांदूळ आणि रुचीक थोडे मीठ घालनो सुकीची तरतरी वाटून घेवका। एक 5 नंतर 2 टीस्पून नारळ तेल वाटीलेले पीठ तांतूळ घालनो अळोका जावक जाल्यार मात्र थोडे उदक या घटी जावते लो फ्लेम अंतू अळोका बोटाची अणसून येता आणि 5 मिनिट अळलेलरी पावता। आता पीठ सिजून जाल्ला आता उदकांत हात बुडोवन सनसना उंडू करू स्टार्ट करूया। पूरा रेडी जाल्यानंतर कुकरांत ना जाल्यार पेडावणांत सिजोचे दवरया। सिजोचे दवरतना 1 लेयर मात घालका ना जाल्यार पुरा अणसून येता। तुम्ही एक बशी चड लेयर घालचे जाल्यार फर्स्ट 1 लेयर घालनो एक 5 मिनिट ओप काढनो मागीर नेक्स्ट ताजे वयर अनेक लेयर घालनो एक 20 मिनिट बेगील घालन अशी सिजोया। नेक्स्ट आता गशीक तयार करया। 2 टीस्पून नारळ तेल, 2 दिग मिरसांगी, 4 गुड्डी मिरसांगी एक वेळा सम फ्राय करून घेवका। फ्राय करून जाल्यानंतर काढनो त्यांचे तेलांतू 2 टीस्पून मेथी, 1 टीस्पून जीरा, 4 टीस्पून कोथंबरी या लो फ्लेम अंतू लायक पुरमोळ येवते फ्राय करका। त्या पटपटी आणि पुढच्या स्टार्ट करता तदना अर्ध टीस्पून हळदी पिठी, 1 पियाव घालनो पियाव बहु ते फ्राय करका। आता मी मसाला पुरा वाटून घेवका ताक एक होड लिंबे तितले चिंचाम आणि अर्धवळ नारलो लन वाटून घेवका। चिके लन वाटू जावच्या येताना 4 लसणू घालनो एक 4 सुतू गुंडोका। तुम्ही या मिक्सिंग नालारी ग्राइंडरान करियत आणि त्यांचे मसाला खतखत काढका ताक 1 टेबलस्पून मीठ जावक जाल्यार मात्र थोडेची उदक आणि करबेव पल्लो एक वेळा समज कतकतल्यानंतर ताका सिजन दवरलेल्या उंडी घालून घेवन एक 5 मिनिट ते मीडियम फ्लेम अंतू सिजोका। आता आमगेल्या उंडी कशी रेडी जाल्या। आमगेले चॅनल आमचे वसरी तुमकां इष्ट जाल्यार लाईक करयांती, शेअर करयांती आणि विसरण्याची सबस्क्राइब करयांती। बाय बाय, थँक्यू।